The escalating number of accidents in the state has become a distressing trend, with many attributing the unfortunate incidents to the dismal state of road conditions, particularly on inner roads. The poor conditions of these roads not only contribute to accidents but also make the resulting accidents more dangerous and severe. In light of this issue, our reporter Nitiksha Gavkar brings attention to a similar problem in Gausawado, Mapsa. सध्या मी असा म्हापसा गावसावाड्यार बरे रस्ते ही प्रत्येक मनशाची मूलभूत गरज, पूण आयज आमी गावसावाड्यार पळयशात जाल्यार हांगासरल्या रस्त्यांची परिस्थिती एकदम वायट आसा. कितलीशेच दीस जाले हे रस्ते अशेच आसा. गेल्या फावटी हांवें हांगासरल्या रस्त्यांची बातमी केल्ली की खंय तरी हे जे रस्ते आसा ह्या रस्त्यांचें डांबरीकरण बेगीनच्या बेगीन जावपाक जाय, पूण आजून मेरेन ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण जाल्लें ना. म्हापशेचे जे कांय रस्ते आहा तेंचें डांबरीकरण करपाचें काम आमदारान हातान घेतलां, पूण हांगासरल्या गावसावाड्या वयले कांय जे रस्ते आसा ते आजुनूय पिड्ड्यार आसा. गावसावाड्यार ही जी एरिया आसा ही रेजिडेन्शियल एरिया, खंय तरी हे जे रस्ते आसा बेगीनच्या बेगीन आयज कंप्लीट जावपाक जाय, पूण आयज आमकां हांगा ही परिस्थिती पळोवपाक मेळना. हांगासरले जे थळावे आसा हांगासरल्यान तांकां गाडयो चलोवपाक खूबच प्रॉब्लेम जाता. खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हे जे रस्ते आसा हे कंप्लीट जावपाक जाय आनी ह्या रस्त्यांचें डांबरीकरण आयज जावपाची गरज आसा. Nitiksha Gavkar, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.